अटल सेतू परत बंद. रस्त्याचें काम करपी मशिनाचे तांत्रिक कारणान काम बेगीन सोंपोवंक सेतू बंद. 2 दिसां उपरांत परवरी मडगांव फांटो उक्तो जावं येता. दुसरो फांटो सप्तकभर बंद. मोदी बदनामीचे केशींत राहुल गांधीक 13 एप्रिल मेरेन जामीन. अपलेट कोर्टान बंदखणीचे खास्तीक दिली स्टे. गुन्यांवकारी स्टे केल्ली ना. खासदारकी जिती जाल्ली ना. राहुल अपात्रूच. कलंगूट कांदोळे दर्यादेगे वाठारांत प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची परवानगी नाशिल्ल्या शॅकांचेर कारवाय सुरू. 167 शॅकांतले 9 सोडले जाल्यार हेरांकडे परवानगी ना. हायकोर्टाच्या आदेशा उपरांत कारवाय. दर्यादेगावेल्या बांदकामावेल्यान हणजुणा पंचायत हायकोर्टाच्या स्कॅनरार. स्वेच्छा याचिकेची सुनावणी 10 तारखेक. 100 बांदकामां बेकायदेशीर. उरिल्ल्या 175 सीझेडएमए करतली चौकशी. पत्राचाळीचे केशीचे गोंय कनेक्शन. ईडीन बिल्डर वाधवानाच्या उत्तर गोंयांतले 31 कोटी 50 लाखाच्यो 2 प्रॉपर्टी केल्यो जप्त. 2021 बँकेचे रिणार घेतिल्ले प्लॉट. विर्डी धरणाच्या कामावेल्यान महाराष्ट्राक नोटीस धाडटा. मुख्यमंत्री म्हणटा काम सोमतेच बंद करूंक लायता. महाराष्ट्रान विर्डीचें काम सुरू केल्ल्यान गोंयांत बोबाळ. विरोधकांची टिका. अटल सेतू ज्ञान सेतू उपरांत योग प्रसाराक पणजे ईएसजी मुखार योग सेतू. स्मार्ट सिटीचो वॉकिंग सायकलिंग ट्रॅक ब्लॉक. योग सेतू आड प्रकरण एनजीटींत. 3 फुकट एलपीजी सिलिंडरांचे कितें? मुख्यमंत्री वग्गी. विसरलो काय लोकांक फटोवंक सोदता? गोवा फॉरवर्डाच्या बायलां ब्रिगेडीचो प्रस्न. अर्थ खात्यान स्किमीक घेतली हरकत. 30 मे मेरेन गोंयची national institute of water sports सुरू. मुख्यमंत्र्याची करंजळे कामाची पळोवणी केल्या उपरांत घोशणा. संस्थेत BBA, MBA, PhD in tourism course. 2012 भारता आड कट रचपाचे केशींत इंडियन मुजाहिदीनाचो सहसंस्थापक याशीन भटकळ आनी हेर 10 आतंकवादी हस्तकारांचेर पुरावे आशिल्ल्यान आरोपपत्र घालपाचो दिल्ली कोर्टाचो आदेश. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 3637, ऍक्टिव्ह केशी 20,219. गोंयांत 65 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 713. सगळ्या सरकारी बिल्डिंगेचे मेंटेनन्स आता पीडब्ल्यूडी कडेन. बिल्डिंगेच्या मुखेल्यांनी कामाचें लिस्ट पीडब्ल्यूडीक दिवपाचें. फुडले सगळे पीडब्ल्यूडी कडेन. मंत्री उलयलो. अदानी उद्देग समूहाचेर जेपीसी आनी राहुल गांधीच्या माफीनाम्यावेल्यान विरोधक आनी सत्ताधाऱ्यांच्या बोवाळांत संसदेच्या 2 सभाघरांचें काम तहकूब करपाचो 13वो दीस. न्याय आनी लोकशाहीच्या मार्गांत भ्रष्टाचाराची मोठी अळखळ. सीबीआयच्या हिरक महोत्सवांत प्रधानमंत्री मोदी उलयलो. भ्रष्टाचार ना करूंक सीबीआयक मोठी जबाबदारी. जम्मू काश्मीरांत पाक चीनाच्यो दुबावीत कारवायो. ड्रोनांतल्यान पिस्तुलां, कारतुशी, ग्रेनेड वडयता म्हण दुबाव. विजयपुरांत ड्रोनांतल्यान शस्त्रां वडयल्लीं पार्सलां पुलिसांनी केली जप्त. दिल्लीचो आदलो उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदियाची ज्युडिशियल कस्टडी 17 एप्रिल मेरेन वाडयली. तपास म्हत्वाच्या पावंड्यार आसा म्हण सीबीआयची कस्टडी वाडोवंक मागणी. एनसीईआरटीन 12वेच्या अभ्यासक्रमांतल्यान मुघलांचो इतिहास काडलो. अंदू सावन अभ्यासक्रमांत बदल. कांय राज्यांच्या अभ्यासक्रमांतूय जातलो बदल. इंदोरांत बेळेश्वर महादेव देवळाचे बेकायदेशीर बांदकाम 5 बुलडोजर घालून वडयलें. पुलिसेच्या हजेरेंत पालिकेची कारवाय. दक्षिण आफ्रिकेन नेदरलँडा आड वन डे सिरीज जिखली. रँकिंगांत 8वे सुवातेर. वर्ल्ड कपांत क्वॉलिफाय जावंक आफ्रिका आयर्लंडा मदीं सर्त. बांगलादेशा आड माळ जिखून क्वॉलिफाय जावंक आयर्लंडाक संद. आयपीएलांत आज दिल्ली कॅपिटल आड आदले वस्ताद गुजरात टायटन्स. पयली मॅच जिखून गुजराताची पेज्जाद सुरवात. गुजराताक आडावंक दिल्ली सज्ज.